पयले स्वातेर तुमकां सगळ्यांक गुढीपाडव्याची शुभेच्छा. गुढीपाडव्याक अशें म्हणटात की नव्यो सुरवात करपाक हातान घेवंक जाय आनी ताजे खातीर आमी आज आमची एक्झिक्युटीव कमिटी आनी पॉलिटिकल अफेर्स कमिटीची आमी मिटींग घेतली. आनीक ह्या मिटिंगेन आमी अशें डिसिजन घेतलें की आमी NDAन जे घटक म्हूण आशिल्ले इतले तेंप ह्या NDAंतल्यान आमी भायर सरप. आतां हें एक खरें फॉर्मल विड्रॉवल तशें पळोवंक गेलें जाल्यार जुलय 2019तल्यान आमी NDA बरोबर ना गोंयांत तांणी BJP लेड सरकारान आमचोच घात न्ही पूण गोंयकारांचोय घात केल्लो आसा आनी जुलय 2019च्यान हें चालूच आसा. आतां आमचो कमिटमेंट गोंयकारां खातीर प्रिसिड्स एवरीथींग आनी ताजे खातीर आमी NDAंतल्यान भायर सरतात आतांच खातीर न्ही बट फॉर एवर. हाजे पयलीं आमी आमचे जे कॅन्डिडेट आहात जे आमी फुडें घालतात एक मतदारसंघांनी आमी बोडगेश्वरा कडेन वचून आमी थंय गाराणें घालून सोपूत घेतिल्लो आहा की BJP कडेन आमचें कसलेंच नातें फुडें आसचें ना म्हणून. ह्या बॅकग्रावंडाचेर हें जें फॉर्मल विड्रॉवल आमी करतात NDAंतलें हें इतल्याच खातीर कित्याक थोड्या जाग्यांतल्यान असो एक डिमांड जाल्लो आहा. चड करून एक्टिविस्ट गोंयकार एक पावल एकचाराचें म्हणून एक कॉन्फेडरेशन ऑफ NGOs जे खूब इश्यूचेर झगडटात, बेजिकली फायटींग टू सेव गोवा. आनी आमचें मडगांव सिवीक अलायन्स म्हणून जें आमी दिगंबर कामत तांचे पॅनल ते मॉडल मडगांव आनीक रेजिनाल्ड लॉरेन्सा कडेन हें आमी अलायन्स केल्लें. हें अलायन्स तांणी सपोर्ट केल्लें पूण तांकां अशें दिसूंक लागलें की एक म्हजेर ब्लॉट उरता की हांव एक NDAचो मेंबर आनीक ताजे बरोबर NDAच्या मेंबरा बरोबर हे कशें रावतात कित्याक हे लोक आज गोंयचे सरकाराचो डिस्ट्रक्टीव एजेंडाचे विरुद्ध हे झगडटात. आमी जेन्ना 2017 NDAन मेंबर जाले, घटक म्हूण जाले, तेन्ना गोंयकारां खातीर NDA म्हणटा तें एक डिवेलॉपमेंट एजेंडा आशिल्लो. 16,500 कोटीचे रस्ते आनी पूल करपाचें पर्रीकाराचें विजन म्हणल्यार आमचे खातीर NDA आशिल्ली. म्हणल्यार NDAचो डिवेलॉपमेंटल एजेंडा पळोवन आमी NDAचे घटक जाल्ले. आज ती NDA हाजो एजेंडा डिस्ट्रक्टीव आहा, डिवेलॉपमेंट ना. आयचो तांचो एजेंडा आसा कोल, लिनियर प्रोजेक्ट्स, डबल ट्रॅकिंग, पोर्ट्स काडून अडानी कडेन वांटप, म्हळ्यार अडानीक सगळे घाणाक दिवप आमचे सगळे एंटायर MPD. हे जो सगळो विचार आहा, दीस इज अ डिस्ट्रक्टीव एजेंडा ऑफ द BJP एंड द NDA स्टँड्स फॉर दॅट डिस्ट्रक्टीव एजेंडा फॉर अस इन गोवा. ताजे खातीर आमी हातूंतल्यान भायर सरपाचो विचार केल्लो आहा. 2017चे मागीर जेन्ना 2019 हो नवो मुखेलमंत्री आयलो, ताणें म्हादय विकली, ताणें कोळसो हाडलो, ताजो फोकस आहा कोल हब आनी कोल कॉरिडोर गोंय करप. होच ताजो हब एक हें उरता, फोकस उरता. ताणें मिसमॅनेजमेंट केलां कोविडाच्या टायमार. ताणें गांजा हाडपाचो विचार केलो. म्हणटकर ही एक भ्रश्टाचारी जनता पार्टी ज्याचे विरुद्ध आमी उलयतात. आमी अशें भितरल्यान NDAचे पार्टनर म्हणून भितरल्यान कसलो कॉम्प्रोमायज तांचे कडेन कसलोच केन्ना करूंक ना. आमी उघडपणान एसेंब्लीन उलयतात, एसेंब्लीचे भायर उलयतात, एजिटेशनां करतात. सो आमचें कसलेंच सेटींग तांचे कडेन नाशिल्लें. पुणून आमकां अशें एक दिसतालें
की हे NDAंतल्यान भायर सरून एक नवें एलायन्स घडोवन हाडप. ताजे खातीर ह्या नव्या वर्साचो आमी एक संकल्प केल्लो की टीम गोवा म्हणटले आमी तयार करतले. टीम गोवा कूड बी एन एलायन्स ऑफ पीपल, alliance of parties, but all who have a common interest to get rid of the BJP in Goa. So ह्या टीम गोवाची संकल्पना म्हाका दिसता खूब जाणांक घोस्ताक गेल्या, इन्क्लुडींग हे जे NGOs आहात जे म्हणटात की टीम गोवा इज नॉट गोवा फॉरवर्ड लेड एनिथींग. इट इज एन इनिशिएटीव टू युनायट ऑल दोज हू आर अगेन्स्ट दीस एंटी गोवन सरकार. म्हणटकर हें आमी जें कितें केलां आज तें एक फक्त फॉर्मल अनाउन्समेंट. फॉर प्रॅक्टिकल पर्पजीस आमी NDAन नाशिल्लेच तशें पळोवंक गेले जाल्यार, आनी आमी उघडपणान हे सरकारा कडेन कसलेंच फिक्सींग आनी सेटींग नासतना हे सरकाराचे विरुद्ध आमी झगडत आहात. NDA इज लेड बाय BJP. आमी आतां एक लेटर बरयलां. NDAचो चेअरपर्सन आतां अमित शाह आहा, ताका आमी लेटर बरयलां. लेटराची कॉपी हांव तुमकां दितां. हें आज प्रेस स्टेटमेंट काडटा ताजी सॉफ्ट कॉपी तुमकां हांव सर्क्युलेट करतां. ही NDA इज लेड बाय द BJP. इन 2017 इट वॉज अ पार्टी विथ अ डिफरन्स, कित्याक डेव्हलपमेंट एजेंडा आशिल्लो. इन 2021 इट इज अ डिफरंट पार्टी ऑल टुगेदर, and the agenda is no longer development, it is destruction. And yet destruction antल्यान we have to save Goa now, which becomes the priority. And ताजे खातीर आमी आज अशी एक डिसिजन घेतलां की NDAंतल्यान आमी भायर सरतात फॉर एवर, आनीक आमी अलायन्स विथ द पीपल, लोकां कडेन अलायन्स करपाक आज आमी एक पावल फुडें घेतात. हे alliance will be in the form of Team Goa. As far as the Madgaon election is concerned, आमी लोकां फुडें गेल्या मडगांव सिवीक अलायन्स हे नांवान. नाव द बॉल इज इन द पिपल्स कोर्ट. रिजल्ट येवंदी, पळोवया कितें जाता तें. त्या रिजल्टाचे प्रमाणे आमी फुडें पावलां मारीत रावतले. आनी आमकां खात्री आहा की गोंयची जनता विटल्या हे सरकाराचेर, हे भ्रष्टाचारी जनता पार्टी सरकाराचेर गोंयची जनता एक विकल्प तयार करतली इन द फॉर्म ऑफ टीम गोवा. आनी हाजे खातीर आमकां ह्या गुढीपाडव्याच्या दिसा आमी लोकां कडेन मागतात की एकवटान आमी फुडें एक पावल मारचें, आनी आमी जें पावल मारता ताका तांचो आशिर्वाद आसचो. क्वेश्चन आहलें सांग. आम आदमी पार्टी आसा, रेव्होल्युशनरी गोवन्स आसा, NGP आसा, हांचे कडेन तुमचे अलायन्स करपाचे विचार आसात किंवा तशें उलोवणी बी जाला तुमची, किंवा आनी कशें आहा, जे लोकांक BJPचो सरकार 2022 नाका ते लोक आमचे बरोबर वेलकम आहा. तांचे बरोबर बसून ह्या गुढीपाडव्याच्या दिसा हांव तुमकां उतर दितां. गोंयचे जनतेक साक्ष दवरून आमी हें पावल मारिल्लें आहा. आमी सगळ्या कडेन उलोवपाक तयार आहा. तातूंत इगो ना, तातूंत कोण मुख्यमंत्री जातलो हें ना, इन्क्लुडींग काँग्रेस, सगळ्या कडेन टू फायंड अ ऑल्टरनेटीव. पूण इंट्रस्ट कितें आसपाक जाय की 2022 BJPचो सरकार तांकां नाका म्हणून. हांव टायम घेता 2022. कोणाचो विचार असो आसूंक शकता की 2027 आमचो सरकार जातलो, मागीर ताणें न्हिदचें ते म्हणसर. तांचे कडेन उलोवन कांय अर्थ जावचो ना. थोड्यांचो जर तसो आसा जाल्यार दे आर नॉट ऑल्टरनेटिव्स फॉर सेविंग गोवा नाव. वी नीड अ सोल्युशन नाव, एंड फॉर वीच वी वील टेक अ स्टेप. तुमकां दिसता की अशें अलायन्स जर जालें जाल्यार BJP हें करपाक 100% उडोवंक जाता. मरे सादें अलायन्स म्युन्सिपालिटी खातीर केलें जाल्यार BJP इतली हारली. ताणें हांगा थंयच्यान हात पांय दोडावन डिफेक्ट काडपाक स्टार्ट केलें. वायट न्ही, एक भशेन आमकांय बी एक स्टेप घेवंक जायच आशिल्लो केन्ना जाल्यार केन्ना. तो आमकां बेगीन घेवपाक लायलो. पूण BJP कोणूय जेन्ना एक जाता तेन्ना BJP हालता. आनी आमी पळयतात बंगालाक कितें चल्लां तें. बंगालाक जर जिखली आनी खूब कडेन जिखलें जाल्यार BJPचो विचार असो आहा की 1 नेशन 1 पार्टी. म्हणल्यार लोकशाही आनी ना, देशान एकूच पार्टी आसतली. आनी
हाचे विरुद्ध जर स्वाभिमानी गोंयकार म्हणून आमी जर झगडनात जाल्यार आमी आनी हांगा आनी लोकशाही आसची ना. 60 वर्सांचें लिबरेशन सेलिब्रेट करून कांय जावचें ना. ह्या मुखेलमंत्र्यान फक्त 300 कोटी हाडले सेलिब्रेट करपाक. त्या मुखेलमंत्र्यान 16,500 कोटी हाडिल्ले डेव्हलपमेंट करपाक. हें डिफरन्स बिटवीन तो मुखेलमंत्री आनी हो मुखेलमंत्री. पण आमी आयची वस्त पळोवन फुडें पावल मारूंक जाय आनी फुडार पळोवंक जाय. फुडार असो आमकां दिसता की ह्या सरकारान गोंय विकूंक काडना. फास्ट ट्रॅक सेल ऑफ गोवा इज ऑन. आज पसून जेन्ना कोड ऑफ कंडक्ट आहा तेन्ना IPB प्रपोजल पास करतात. कितलींच डिसिजनां इन्क्लुडींग मायनींग कॉर्पोरेशन जेन्ना हावस इज एडजर्न्ड when this matter should be coming to the house, can you do this by taking it to the I think ordinance घेवन route वापरप तेणी सारकें when it comes to such a big decision like making a mining corporation. खूब विचार करूंक जाय हेजेर. हांव हे सगळे इश्यूज आतां इतल्या खातीर घेना कित्याक आतां आमचो फोकस आहा थंयची मडगांवची म्युन्सिपालिटीची इलेक्शनां. ताजे खातीर हांवूय ह्या दिसांनी थंय डोर टू डोर बी तातूंत मातसो बिजी आहा. पूण सगळे इश्यूज 1 मेच्या दिसाक आमी हांकां हांचे फाटीक लागतले आनी आमी हांकां धडो शिकयतले. विजय बाब, कांय जाणां अशें म्हणटात की मडगांव जे अलायन्स आसा दॅट इज म्युन्सिपालिटी दॅट इज नॉट विथ काँग्रेस बट दॅट इज द अलायन्स ऑफ विजय सरदेसाय आनी दिगंबर कामत अशें कांय जाण काँग्रेसवाले म्हणटा. हाजेर तुजें वॉट इज युअर कॉमेंट ऑन दीस? माय कॉमेंट इज व्हेरी सिंपल. आमी एक अलायन्स केलां, ताका आमी नांव घालां मडगांव सिवीक अलायन्स. आमी आतां लोकां म्हऱ्यान गेल्या. आतां लोकां कडेन आहा. लोक कितें म्हणटा तें पळोवया. लोक कितें म्हणटा ताजेर हांव तुका कॉमेंट दिता 26 तारखेक. ताजे मदीं सगळ्या कडेन जर हांव डिबेट करूंक गेलो जाल्यार हांव थंयच उरतलों, लोकां कडेन पावचो ना. लोकांक जर दिसता की हे अलायन्स हो विकल्प एक मायक्रो लेवलाचेर यशस्वी जाता प्रयोग जाल्यार गोंय लेवलाचेरूय बी हो यशस्वी आमी करूंक शकतात. तुमकां याद करून दिता हांव 2015 11चे 11 सीट आमी जेन्ना जिखले तेन्ना गोवा फॉरवर्ड पक्ष म्हूण नाशिल्लो. तेन्ना आमचे पॅनलाचें नांव आशिल्लें फातोर्डा फॉरवर्ड. तें फातोर्डा फॉरवर्डाच्यान गोवा फॉरवर्ड केलें आनी आमी व्हडले दिग्गज जे इतले वर्सां काँग्रेसूय उडोवंक शकूंक ना असल्या लोकांक आमी उडयले आनी बाब विनोद पालेकर आनी जयेश साळगांवकार जिखले. म्हजे काय शेजाऱ्याचे मतदारसंघ न्ही ते, पण आमी हें केल्लें आहा आनी आमकां करपाची आतांय तांक आसा. आनी म्हाका दिसता आतां जी वीट लोकांक आयिल्ली आहा ह्या BJP सरकाराची तातूंत आमी विकल्प सोदप हेंच एक आमकां पर्याय आनी कांय उरना. फक्त कोणूय जर फिक्स जालो BJP कडेन जाल्यार प्रॉब्लेम येवंक शकता. कोण फिक्स जालो तो एक्सपोज जातलो. जो कोण उलयता की आपूण 27 सरकार करतलो म्हणून तो फिक्स जाल्लो आहा. तो हांगा आयलाच BJPचो सरकार करून दिवपाक. हें मागीर थोड्या दिसांनी एक्सपोज जातलें आनी जेन्ना एक्सपोज जातलें तेन्ना ताजें पूर्णपणान ताजें सारकें बाराबिरेस्तार करप लोकांचे मदीं हें आमी करतले. टायम येतलो. सध्या प्रॉब्लेमॅटीक जाता शेअरिंग ऑफ केस. तर तुम्ही हे आता फुडले इलेक्शन येवपाचें असेंब्लीक तेन्ना तुमी अलायन्स करतले बाकीचे एक विचारसरणी कोणाची तर शेअरिंग ऑफ सीट्स तुमी कसो तोडगो काडटा? तोडगो शरद पवारान तोडगो काडला महाराष्ट्रान. ताणें अशें म्हणलां की खंयच्याय इलेक्शनान फ्रॉम पंचायत टू असेंब्ली टू इवन पार्लमेंट थंय एक सर्वे जावची. सर्वेक पयशे पडटात पूण तो सर्वे पक्षान करचे वो अलायन्स पार्टनरांनी करची आनी ताजेर एक सायंटिफीक बेजीस जाता मनशा खातीर तिकीट मागपाक. तो एक पर्टिक्युलर सोशल इंजिनियरींग प्लॅटफॉर्म वापरून जर तूं एक कॅन्डिडेटाक फुडें व्हरता जाल्यार तें पसून बट इट हॅज टू बी टेस्टेड थ्रू अ सर्वे. सो आय थिंक दीस इज द बेस्ट प्रोसेस ऑफ डुईंग इट. आमी आमचे भितर जे इत्सूक उमेदवार आहा तांकां आज किरण खानोलकरानूय सांगिल्लें आहा की सगळ्या कडेन आमी येवन तें करूंक शकतले अशें न्ही. तांचें लोकल रेलेवन्स आसपाक जाय आनी लोकल रेलेवन्स आसपा खातीर तें टेस्ट करपाक सायंटिफीक मॅथोडॉलॉजी आसा जी पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजी म्हणून लोक वापरतात.
शरद पवार ते हांगा महाराष्ट्रात वापरूंक शकता जाल्यार गोंयांत आमी वापरूंक शकतात. आमी आमच्या ह्या मडगांवच्या इलेक्शनान आमी एक एजन्सी पसून वापरल्या which comprises of top only IIT, ex-IITs. The agency, Gurgaon based agency called Political Edge. ताचो बारीकसो आमी आदार घेतिल्लो पूण तातूंत कळटा कोणाचो स्टँड खंय आहा तो. चड करून जेन्ना प्रॉब्लेम जाता दोग तीग कॅन्डिडेट ती इक्वली पॉप्युलर आसतात थंय असो तोडगो काडप शक्य आहा. One important thing is that you have been, you see other parties, you have been vocal so many times, everything. You have been asking sort of at times unless something. But at the same time, when the opposition, the original, you coming together, at the same time, the Congress party or the Congress party leaders seems to not be in jail with your, that alliance, because they come with different sort of statements. What do you have to say about that? See, first thing is we have declared an alliance with the Congress party's leader of opposition, who is also their CLP leader, with his panel in Margao. Let us see how people take it. On the 26th of this month, we will come to know how people receive this alliance. Suppose it is good, and if the Congress still insists that alliance with like-minded secular forces is not necessary, then I will go and speak to the concerned people, including the PCC president, Girish Chodankar. I will personally meet him. I have no egos on this. Finding a solution to Goa's problems is only in the form of Team Goa, to save Goa now. So if he has a problem, I will go and meet up with him and check out what is the problem. Did you talk with Girish? I will talk to anybody. I will talk to anybody who is really keen to throw BJP in 2022, not 2027. ना आमी डिक्लेअर करचे पयलीं आमकां एक सायंटिफीक बेजीस थोडी आहा. आमी सगळे हिंदू म्हणून एक जाणा की हिंदू धर्म केदोय व्हडलो आसूं पूण खरी एक वस्तुस्थिती अशी आसता की केन्ना केन्ना कास्ट बिगर दॅन रिलीजन अशें जाता गोंयांत. भंडारी समाज म्हणटा तो गोंयांत सगळ्यात व्हडलो समाज हिंदू धर्मान. भंडारी समाजाचे खूब लिडर, चड करून पयलीं आमचो वर्किंग प्रेसिडेंट किरण कानोरकाराक घेवन खूब जाण आमकां जॉयन जाल्ले आहा. आमचो पक्ष भंडारी समाजाक चड न्याय दिवंक शकता अशें तांकांय दिसता. आमचे 2 मंत्री आशिल्ले ते भंडारी समाजाचे आशिल्ले. मडगांव म्युनिसिपालिटीन केन्नाच भंडारी समाजाचो चेअरपर्सन जावंक ना. काम्र म्युनिसिपल द सालसेत म्हणटा तें एक रिस्पेक्टेड बॉडी. आदिलशाची पॅलेस जावन दुसरी गोंयांत रेशपेताचें एक हें म्हणटा ती वास्तू म्हणटा ती मडगांवचें काम्र, थंय आमी भंडारी समाजाचें एक चलयेक बसयल्लें आहा. तें आनी कोणें करूंक ना. सो अशें पळयतना जे लिडर आमकां जॉयन जाता, ज्यांकां सोशल बॅकींग आसा, ज्यांकां पास्ट रिकॉर्ड आसा, ज्यांचे कडेन क्रेडेन्शियल्स आहा, पॉलिटिकल क्रेडेन्शियल, त्या मनशांक जर आमी फुडें काडलें ना जाल्यार आमी पार्टी म्हणून कित्याक बसले. सो आमी वी आर नॉट क्लॅशिंग विथ एनी वन बाय डिक्लेरिंग कॅन्डिडेट्स. वी आर, इफ यू मेक अ note of it, we have not declared a candidate in Nuve, or for that matter in Kurtori, or for that matter in Madgaon, or for that matter in Veli, where for me to reach is not that difficult. If I could reach in Pedne, why should I not reach in Nuve? म्हणजे शेजाऱ्या मरे फातर मारल्यार नुव्या पडटा. सो अशें आमी करूंक ना. कित्या खातीर करूंक ना तें तुका कळटलें की वी डोंट वॉन्ट टू डिस्टर्ब अ पॅटर्न जंय दुसऱ्याक चड कम्फर्ट आहा थंय आमी डिस्टर्ब करूंक सोदनात. हाजो अर्थ अशें न्ही की आमच्यान थंय कांय आमचें रेलेवन्स ना अशें. रेलेवन्स आसा. आतां तें ही शापातां उलोवपाचो आयचो दीस न्ही. आयचो दीस एक बरें पावल घेतलां आमी. त्या पावलाक तुमी सगळ्यांनी आदार करचो. ह्या जो भंडारी समाज जो आसा न्ही ती एक मोठी पॉलिटिकल हे वोट बँक. सो प्रत्येकाक एवरीबडी वॉन्ट टू बँक ऑन इट. सो तुझे तशेंच जाला की यू वॉन्ट टू बँक ऑन दॅट. आय एम नॉट बँकिंग ऑन दॅट. आय एम सेईंग दॅट दे शूड गेट देअर ड्यू. भंडारी समाज जर न्युमेरिकली व्हडलो आसा, बहुजन म्हळ्यार कितें नंबरांनी चड बहुजन ते, सो तातूंत जर ते चड आहा जाल्यार तांकां रिप्रेझेंटेशन इक्वली मेळोवंकूच जाय. Do you
आनी तातूंत टॅलंटूय आसूंक जाय की कोणाकूय हाडून कोणाचो चलो आनी कोणाचें चली म्हणून घालना आमी. त्या मनशाक ग्रासरूट सपोर्ट आसपाक जाय. ताणें राजकारणान कितें तरी केल्लें आसूंक जाय. तो पॅराशूट जावन वयल्यान येवंक जायना, सकयल्यान वयर सरूंक जाय. In the last 4.5 years since Goa forward, in the last 6 months left for assembly election, like other political parties say they have increased their sizable amount of percentage. Do you feel? वॉट पर्संटेज? No, as far as voting, and so vote bank and तुमची वाढल्या दिसता तुमकां in the last 4.5 years. पळय What कशें is this? कशें आहा जाणा आमी बरे कासादूर, आमची स्ट्रायक रेट बरी आहा. आमी 4 सीट झगडले, 3 सीट जिखले. 3 सीट जिखले आनी रिकॉग्नायज पॉलिटिकल पार्टी जाली. आमी वोटींग पर्संटेजाक येवना. वी थिंक इन टर्म्स ऑफ क्वॉलिटी, नॉट इन टर्म्स ऑफ क्वॉन्टिटी. द पीपल हू आर टॉकिंग अबाउट पर्संटेजीस आर थिंकिंग इन टर्म्स ऑफ क्वॉन्टिटी. ते कितें म्हणटात की आमकां हांगा इल्ले हांगा इल्ले हांगा इल्ले. सीट कितले आयले? कांय ना. कसलो अर्थ? सो आमी जे मारता फाड तातूंत पडूंकूच जाय. सो आतां ह्या फावटी जर अलायन्स जाल्लो जाल्यार तुमी कितले सीट लढयतले? पळय अलायन्स जावचें ना हे बरे दिसाक तूं कित्याक विचार करता? नाही, in case. हांव आज उलयतां अलायन्स करूंक जाय. All options should be open. So in that पळय in case आमकां आमी जें कितें करतले ते गोंयचे जनते बरोबर अलायन्स करतले. आज जे आमी एनडीएंतल्यान भायर सरल्या फॉर एवर इज टू हॅव एन अलायन्स वीथ द पीपल. हू आर द पीपल? पीपल आर दोज हू आर फायटींग टू सेव गोवा. आज जे खूब हे डिस्ट्रक्टीव प्रकल्प ज्याचे विरुद्ध हे झगडटात ते लोक मरे, ते खरे लिडर. BJP 2012 आयली कशी? हे सगळे एक्टिविस्टांनी BJPक सपोर्ट केलो म्हणून BJP आयली. पर्रीकार ओगीच येवंक ना. पर्रीकारान सगळे एक्टिविस्टांचो सपोर्ट घेवन पर्रीकार आयलो. आज हे एक्टिविस्टांनी डिमांड केल्लो आहा की तूं भायर सर म्हणून एनडीएंतलो, म्हणून आमी भायर सरल्या. तांकां मान दिवन, कित्याक ते गोंय साल्वार करपाक झगडटात आनी हे गोंय विकूंक काडिल्लें आहा सरकारान. So has Goa forward? सो आमी ह्या एक्टिविस्टां बरोबर काम करतले. आमी तांचे इश्यूज आहा ते आमी घेतले आनी सरकार जाल्यार पयलो इश्यू म्हणटा तो कोळसो गोंयांत बंद जातलो. डबल ट्रॅकिंग म्हणटा तें फर्स्ट सिग्नेचर ऑफ एनी चीफ मिनिस्टर whom we are supporting will be to rescind all permissions to the linear projects to कितें तें double tracking of the railway line, to do away with coal, complete embargo on coal, no more coal in Murmugaon. हे आमचें डिसिजन आसा. So गोंयकारांच्या जे गोंया खातीर झगडटात त्यांचो आवाज आयकून तुमी ते आमचे हायकमांड, दे आर अवर बॉसीस. 2012 जसे सगळे एनजीओनी बीजेपीक सपोर्ट केलो तसो ह्या वेळेस सगळे एनजीओ तुमकां सपोर्ट करतले? करतले अशें दिसता. नाल्यार ते म्हाका काल चॅलेंज कित्याक करता? आतां हांव तांची चॅलेंज स्विकार करता मरे. तांणी काल म्हणलें की 1 आठवड्यान भायर सर म्हणून. हांव 1 दिसान भायर सरलो मरे. 1 दिसान भायर सरून जर ते म्हाका माननात जाल्यार मागीर तांचें कितें तरी घुसपना तें तुमी चॅक करा. हां, विचारा पडटा. तुम्ही म्हटले की सध्याचे सरकार भ्रष्टाचारी हय. आहा. पर्रीकाराचे सरकार भ्रष्टाचारी नासले. नाशिल्लें. पर्रीकाराचे सरकारान आमी जे आशिल्ले तातूंत खंयचे भ्रश्टाचार भायर सरला सांग म्हाका तूं. त्याचे ते राफेलाचे राफायल हांव नाशिल्लो. त्याच्या राफायल पर्रीकार थंय दिल्ली आहलो. आमी ताका गोंयां हाडटकर ताणी खंयच्यो भानगडी केल्या त्यो सांग तूं म्हाका आतां. आनी तुका तूं म्हाका सांग, हांव तुका उत्तर दितां. ताका आमी हांगा हाडून ताणें अनावन्स केलें अमित शाह आसतना की हो BJPचो सरकार न्ही म्हणून, हो गोंयकारपणाचो सरकार म्हणून. हे गोंयकारपणाच्या सरकारान पर्रीकारान खंयची भानगडी केली ती सांग म्हाका तूं. सांग, हांव सांगता तुका उत्तर दितां. तो राफायल बिफायल आमकां लागना. ते तुवें कितें केल्लें तें कोण जाणा. कितें रे? आनी हांव तेदो व्हडलो न्ही. देशाचे विचार करपी. हांव गोंयचेंच चिंत्ता. एनजीओन डिमांड केलो म्हणून भायर सरलो म्हणटात. हय. आयच्या दिसाक तुमी भायर सरता पण तुका दिसना मातशें बेगीन डिसिजन ना बेगीन घेवपाचें डिसिजन म्हळ्यार कितें आमी प्रॅक्टिकली आमी देवाचे फुडें गाराणें घालें मरे. पूण ऑफिशियली आमी केलो पळय तें कित्याक केलें? स्ट्रॅटेजिकली अशें विचार आशिल्लो की एक अलायन्सांतल्यान भायर सरून दुसरें अलायन्स सुरवात करप. अशें आमचें बिहायंड द कर्टन अशें आमचें डिस्कशन चालू आशिल्लें. आतां लोकांक हो जर मेन स्टंबलिंग ब्लॉक दिसूंक लागलो जाल्यार चल करुया न्ही. आनी आयचो बरो दिसूय आहा. एक शुभ मुहूर्त सोदला मरे आमी. हां. आयज काल ह्या दिसांनी people have some part in all Yeah. everything. And you well versed with it. तुका खबर आहा because you have been part of that government. So what do you have to say about that? There is no legacy for Parrikar being kept anywhere.
Parrikar's legacy is destroyed. Where is Parrikar's legacy? Where is Cyber Age? Where is anything that he had done? Where his decision to stop double tracking? Where is it kept? It is being it's going in full swing. He was talking about coal benefiting certain companies. Which that coal company is running the chief minister. That coal company has become chief minister's boss. What is where is Parrikar's legacy? Parrikar is just a name. तो फोटो घालून दवरतले तितले आनी ती समाधी करतले. It will become a white elephant, nothing else. Where is Parrikar? पर्रिकाराचें कितें आहा रे तें? हें सगळें फॅमिली राज म्हूण ते उलयताले. आतां फूल फॅमिली राज तांचें चालू आहा मरे. खंय आहा पर्रिकाराची लेगसी? कितें उलयता तूं पर्रिकार? पर्रिकाराची पार्टी विथ अ डिफरन्स आशिल्ली टू सम एक्सटेंट. This is a different party. This is complete. This is better for the crony capitalists than even the Congress. खंयी जाता कोण मोटरसायकल पायलट तुजें काम करून दिवंक शकता. सो एवरीथिंग इज फॉर सेल. खंयची पर्रिकाराची लेगसी बिगसी? आनी पर्रिकाराची लेगसी हे BJPची लेगसी विटल्या लोक आनी आतां कोण कोण येवन हांगा ती लेगसी दवरतले म्हणून सांगता. कितें आतां सांगता तुका? तांचेर आज उलोवचें न्ही आनी केन्ना फुडें उलोवया. तुमचे दोन आमदार आहात तेंची तुम्ही कशी पळयता कामगिरी कशी पळयता तेंका परत तिकीट मेळटली तुमचे तुमी कितें तेंचें काम आहा? पळय नॉर्मल थंब रूल आसता सिटींग गॅटींग म्हणटा तो फॉर्म्युला. आमदार पडपाक काय उबो रावना. आमचे भितर हांवें तुका सांगलें आमी उबे रावता जिखपाक. आमदार जर पडटा म्हणून ताका दिसता जाल्यार तो उबो रावचो ना. आमदार काम करूंक सोदतलो. आमदार फुटूंक ना. तुमी सदां बरयत आशिल्ले आतां फुट्टा फाल्यां फुट्टा. कितें जालें? BJPन सगळ्यांक फोडले अजून मेरेन आमकां फोडूंक ना. कळ्ळें तुका न्ही? आनी आमी फुटचे ना केन्ना. आमी हांगा जें कितें राजकारण करूंक आयल्या आमदारांनी कामां खूब केल्या. आमचे थोडे आमदार उलोवंक कमी आहा. आमचो विनोद पालेकार भाशण सामकें उच्च स्तराचेर दिवपी. आमी मातशी गटर शाप भाशा उलोवपी. विनोद पालेकारान काम जें केलां शिवोलेन तें काम ताणें सांगचें पडटलें आपल्यान हें काम केलां म्हणून. म्हजे मतदारसंघा परस चड काम ताणें जालां आसतलें अशें म्हाका दिसता इन टर्म्स ऑफ एक्सपेंडिचर. पूण तें तो सांगना आनी आतां ताका सगळ्यांक लागतलें आमी ताचे फाटीक लागतले. ताचेर एक प्रश्न विचारता की सगळे पक्षांचे फुटतात. MGPचे फुटले काँग्रेसीचे फुटले. तुजी दोन आमदार न फुटपाचे फाटले तुजी हें कितें? अरे आमी स्वाभिमानी लोक. एक तकलेन दवर. आमी फुटपाक आमचे कडेन अशें फॅबिकॉल आहा. जें फॅबिकॉल आमच्या स्लोगनान आहा गोंय गोंयकार गोंयकारपण म्हणून. सावंतवाडीचो सरकार स्वाभिमानी गोंयकाराक फोडूंक शकना. सावंतवाडीचो सरकार मरे हो तो एक स्वाभिमानी गोंयकाराक फोडूंक शकना. आमचे आमदार आहा ते आनी आमचे पक्षान जे कोण आहा ते स्वाभिमानीच आहा. आणि 6-7 महिने इलेक्शन उरला. But still then from the time Kiran Kandolkar has joined as a working president, do you think so not that Goa Port has become much stronger now? दोन हे आसलेले तुमकडे. In south you were there. It was always said Vijay Assam is strong. As far as north is concerned now. Kiran Kandolkar is an asset. That is why he is the working president of the party. He is working president because he works. He is not a non-working president. He is not like a non-playing captain. He is a working president because he works and he is working well. So Aizana and TV will definitely be yours. It will be. दुसऱ्या तिसवाडे पेंजी मेमोरियल क्लेम केला की 25 सीटां तो वाटतलो. ती तरी सांगतो. पेंजी मेमोरियल तेन्ना उलोवचें पडटालें तें. इट वॉज टायमली. But how you are? तें उलोवचेंच पडटा न्ही. नाजाल्यार कित्याक करप ताणें तेच्या चल्याक? सतीश धोणान जस्टिफाय कशें करप की घोव बायल आनी चलो कशें करप तें? BJPच्या लोकांक सांगप कशें? सांगता न्ही तो आमी 5 सीट तो हाडटा म्हणून चल्याक केला. But it is not a challenge for you. For the job. चॅलेंज इज लोक स्विकारतले चॅलेंज. पणजे म्युन्सिपालिटीचे जे बॉडी आहा ते तांचे वॉर्ड आहा ते कितले मतां आसता? कितले मतां आसता तांची? 500 मरे. एक वॉर्डान 500 वोट. मागीर आमचे एक वॉर्डान 3000 वोट 3500 वोट.
आमचो एक वॉर्ड म्हळ्यार 3,500 एक 500 कितें 2 घेता आनी हें जिंकलें म्हणून सांगता. खंय आयलो तूं? No, but how तितले लोक कितें लोकांक विकते घेतल्या? तें कन्वर्जन केलें म्हणून लोकांक विकतें घेवंक मेळना. कळ्ळें तुका न्ही? खूब कितें करचें पडटा. वगीत ते एक 500 हातून भितर हें केलें म्हणून कितें सांताक्रूज घेतलें तें घेतलें तांकां लोकांक कितें हें तांकां कांयच स्वाभिमान ना. सगळेंच कितें झोपडपट्ट्योच कितें उलयता तूं? So, Vijay, how Goa for it? We'll look at whole Goa as an area. And Goa is not big, it's small. We'll take care of it. So thank you. All the best.